आता बिल्डिंग बांधली विदाउट सिवरेज कनेक्शन काय नसताना कोण सांगता सिवरेज कनेक्शनाची एनओसी मेळ्ळे आसा ती तुमच्या गव्हर्मेंटा कडेन जायना जाल्यार हांवें काय करपाक ना 8 वर्सांचे पयलीं म्हाका त्या प्रमाणे ताणें मरे हे सेवेज बांदले आसतले शिरोडी बांदले आसतले आनी ही बांदले आसतले हांव कितें म्हणटा जॉयंट इन्स्पेक्शन कर तेणें फाटल्यान मागीर ताका तितून तेणी आतां हें डायवर्ट केला उदकाचे जे आमचे 50,000 लिटर मध्ये प्रोविजन 21 वर्सां पयलीं घातलेली न्हू ती जर बरी आसा जाल्यार आमी ती कंटिन्यू करतले पूण खंय खंय तर डॅमेज जाल्या न्हू थंय आमी नेहमी पायपलायन घालतले पंपींग स्टेशन बसतले थंय रस्त्याकडेच बसतले हांगा कळ्ळें तुका आतां हांगा प्रॉब्लम कसो तुका आमचे कडेन ऑथॉरिटी कडेन एकूच हें आसा एक तर लायट कनेक्शन आनी वॉटर डिस्कनेक्शन हेंचें कळ्ळें न्हू हो प्रॉब्लम सॉल्व जाता तो कितें उलयता न्हू आमकां हे जाय खाली काय लागून जाय आमी तुजे काय करना आमी वाडावले आमी हांगा जन्म घेतलेले आमकां खबर आहा तुमी काय करची बिल्डिंग 8,000 कोण हांव कितें दितलो रे म्हाजें काम ना म्हाका बिल्डींग बांदतना म्हाका एनओसी पीडीए दिता एनओसी म्हाका म्युनिसिपालिटी दिता एनओसी म्हाका पीडब्ल्यूडी दिता दिया मरे हेंच्यानी दिला मरे हांव हेंचेर केस फायल करतलो पयशे दिवना हेंच्यानी टॅक्स भरूंक ना टॅक्स भरूंक ना कितें केलें हांगा तुजी गेट ओपन उरताली सदां हांवें फोन मारून सांगतालो काय ना आतां ही हळशीक जाल्या पळय 2 दीस 3 दीस आमी ओगी रावता पण सदांच ओगी रावंक शकना बिल्डींग बांदपाक दिना म्हाजे कडेन सगळी एनओसी आहा कळ्ळें तुका हे तुमचे कडेन जायना काम ते सांगनाका आतां ते 8 वर्सां आतां हे मेस्तावडे जे लोक गरीब लोक जे येयला पळय तांकां आतां 10 आल्लेकर साहेबान ती घातलेली कालूसान 10 वर्सां खाल्ली आयक म्हज्या उलोवपाची कालूसान 10 वर्सां खाल्ली तेणें कांयच करूंक ना तेजे मागीर आतां जाजी साहेब येयलो 3 वर्सां जाली आतां तूं म्हाका 2 वर्सांसून सांगता आपूण बांदता पंप हावस बांदता हे सगळे लोकांक म्हाजो प्रॉब्लम न्ही आनी म्हाजे बिल्डिंगेन हे बिल्डिंगेनी सगळे टॉयलेटांनी सोडला ते चॅक कर बेश्टे म्हाजी बिल्डिंग तूं सोडटलो म्हाजो आवाज कशें आवाज व्हडले कर हे जे हांवें कितें केलें सांग आयक जेन्ना हो हांवें ते सेवरेजाचे मशीन हाडपाक बी हांवें पयशे दिला सेवरेजाचे जेन्ना ही मशीन हे म्हाका मागीर बरोबर काडपाक नाका हे टॉयलेट जेन्ना उदक भायर वचपाक आता प्रॉब्लेम कितें आसा नाका गव्हर्मेंटान करूंक ना हेणे करूंक ना अरे ते इम्पॉर्टंट इश्यू आमकां प्रॉब्लेम हय सगळ्यांक प्रॉब्लेम जाता म्हाका कितें प्रॉब्लेम जाय म्हाका सोल्युशन तू कितें हाजेर सोल्युशन काडूंक सोदता पयलीं स्वाती तेणी आतां आमच्या हांगा जो बिल्डर आसा अमन तेणी कितें सांगलां पळय ताका ऑलरेडी एनओसी मेळ्ळ्या म्हणून हेची सिवरेजची आतां एनओसी कशी मेळ्ळी आनी कोणी तरी ते म्हाका खबर ना कित्याक एनओसी मेळोंकूच शकना कित्याक तेन्ना सिवरेज ना म्हणून ती एक ते सोडून देता कित्याक तो सांगता एनओसी हे प्रोविजन एनओसी मेळटा म्हणून पूण हांगा प्रोविजनूच ना आतां सेकंड हांगा प्रॉब्लम कसो जाला तेणी जे उदीक तेचें जे वेस्ट वॉटर आसा ते वॉटर आनी तेची सिवरेजचे एकूच भितर वयता आनी ती टाकी भरता आनी ती टाकी 2-2 दिसांनी भरोवन ती ओवरफ्लो जावन ती रस्त्यार येता पूण ते रस्त्यार येता म्हणून ती अख्खी घाण जाल्या कोणूय हांवूय हांगा आसले जाल्यार हांवूय म्हणपाचो बाबा रॉंग म्हणून एब्सोल्युटली रॉंग ते सायडीक देवूळ आसा लोकांक त्रास जाता लोक सकाळीं उठून कामाक वयता कोण देवळान वयता हे सारकेंच बुरशें जाल्लेलें आहा आमी सगळे हेल्थाक आपयले म्युनिसिपालिटी येयली PWD येयली सगळे जाण येयले तेणी पयलीं स्वतंत्र म्हणल्यार लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवंक ना लोक चाळवलेले आसा बिल्डिंगकार हांगा ते म्हणटा आमी फसलेले आहा कित्याक आमी जबरदस्ती रावपाक गेले हांगा कित्याक आमकां म्हणपाक ऑप्शन ना कित्याक आमी इन्स्टॉलमेंटूय भरता आनी घराचेय भाडें भरताले म्हणून ते रावपाक गेले
हांगा फाटी एक 2-3-4 महिने पयलीं तेन्ना ते येयले तेन्ना लायटीचो प्रॉब्लम जालो, फ्लक्च्युएट जातालो लायट, कित्याक 150 वोल्टाचो तो हे आसलो ट्रान्सफॉर्मर, तो आमी खंयचो वाडून 200 केलो. तरी पासून आमी तेंचे दिसभर आमी मदीं मदीं लायटी बंद करताले, कित्याक हेचेर प्रेशर येवं न्ही म्हणून, आनी तेणी तो बेगीन ताचो ट्रान्सफॉर्मर हाडयो म्हणून. आतां ताचो ट्रान्सफॉर्मर तो येयल्लो आसा, तेचें आतां कनेक्शन जालें तें म्हाका काय खबर ना. पूण आतां ही घाण आसा ती कशें, म्हाका कितें हांव लोकप्रतिनिधी म्हणल्यार म्हाका लोकां कडेन रावपाक जाय, आनी हे आमचे लोक ह्या तेंच्या कुस्ताचेर हांव जिखला इलेक्शन म्हणून ते लोकांक कशें जाय तशें जातलें, आदमांक कशें जाय तशें जावपा ना. म्हणून तेणी हांवें एक रिक्वेस्ट केला, बाबा एक तर आमची सिवरेज लायन फुडल्या म्हयन्यात आमचें काम सुरू जातलें, कित्याक ऑलरेडी पास जाल्लेलें आहा, टेंडरींग सगळें जाल्लेलें आहा. सुरवात करपाक फुडल्या म्हयन्यान आमदारान सांगला सुरवात करता म्हणून, आनी ताका टायम लागतलो, वर 1.5 वर लागतलें फूल ऑल सगळ्या वॉर्डान रेडी जावपाक. पण खंय तरी आमी हांगा मेस्तावड्याच्या भागाचेर आमी फास्ट हेचेर सुरू करून तर एक 5-6 म्हयने जाता जाल्यार ह्या भागान बेगीन सुरवात जातली. पण आनी हो एक इश्यू सॉर्ट आउट जाता. सेकंड इश्यू तो कितें म्हणटा, आपूण STP बसयता, पण STP बसयले कितें जाता, ते प्युरिफाय जाता उदीक, ते प्युरिफाय जातकूच तें उदीक आपणाक खंय तरी सोडपाक जाय. तें सोडपाक जाय म्हणटा तो म्हणटा सायडीक व्होळ आहा, थंय आपणाक व्होळान सोडपाक आपणाक दी म्हणून. पूण लोकांची मान्यता ना, पण जेन्ना लोकांची मान्यता ना जाल्यार तुवें ताका सोडूंक मेळत ना. म्हणून हांवें ताका सांगलें, रिक्वेस्ट केला, बाबा एक तर बिल्डींगकारांनी थंयसर वेकंट करपाचें, आनी जेन्ना सिवरेज लायन सुरू जाता तेन्ना तुमी येवचें म्हणून. ही म्हाजी मागणी आनी लोकांची मागणी. आतां लोकांची आतां पळयात तुमी, तरी पण आमी डिस्कस करतात, तितून बऱ्या भितून जाता जाल्यार बरें आहा, नाजाल्यार आमी कितें लोक कितें म्हणटा तशें जातलें. पूण गिरीश बाब, आता एक जेन्ना एक कन्स्ट्रक्शन सायट चालू जाता ताका एक तुमी सिवरेज कनेक्शन दिल्या म्हणटा, तो आपल्या कडेन आसा म्हणटा, प्रोविजनल आहा म्हणटा. प्रोविजन हांगा नासतना कशें एनओसी मेळ्ळी? पॉयंट नंबर 1. पॉयंट नंबर 2, STP अजूनय कित्याक बांदूंक ना आनी वाय इज इट नॉट फंक्शनल? न्हू वडे, पण आतां कशें आहा, पयलीं कितें जालें PDN आनी कोणी परमिशन दिलें कशें दिलें आमकां कांय खबर ना. आतां आमकां केन्ना येयलां हें वडप, जेन्ना हें पाणी भायर सरलें तेन्ना आमकां वडप येयलां. आतां लोकांच्या दृश्टिकोनान कितें आहा, हे प्रश्न हांवें सॉर्ट आउट करपाचो, कित्याक हांव हांगाचो कावन्सिलर म्हणून, कळ्ळें न्हू. हे PDN जेन्ना अप्रुवल दिता सगळें बाबाचो STP बसयता, तेजो फ्लोर तेणें वाडयला, तेणी कितें दाखयलां, रस्तो कसो आहा, कितें आहा, C1 झोन जावपाक कारण कशें आहा, 5 फ्लोरचे 8 फ्लोर कशें जाले, हें सगळें पयलींच्या लोकांनी पळोवपाक जाय, कोण ते खुर्चेर बसलेले ते. आतां हें कशें आहा, सगळें रेडी जातकूच तें आमच्या हांगाचेर येयलेलें आहा. पूण तरी पासून आमी कशें आहा, आमकां फ्लॅटवाल्यांकूय दुखोवप नाका आनी लोकांकूय दुखोवप ना. आमी तसो प्रयत्न करता, म्हाजो प्रयत्न तसो आहा. पूण आतां पळय आमी ट्राय करता, कशें जाता जाल्यार बरें आहा, नाजाल्यार हांवें सांगलां तशें बाबा तेंच्यांनी वेकंट करपाचें. जायते लोक जमल्या, वॉट इज द बेसीक इशू? म्हणजे तुजें पळय, आमच्या सायडीक देवूळ आसा, सदांच लोक सगळो आपचोच लोक, खुबसो लोक हांगासून ट्रॅव्हल करतात. इतलो व्हडलो स्ट्रेच आसा, ती हळशीकी जेंची व्हांवता डेली, धांक मारून वचोंक शकना. एक तर गाडयेन क्रॉस करचें पडटा, नाल्यार आनी कितें ऑप्शनूच ना. थोडे पांय बुडोवन देवळान वयता, कामाक वता, डेली हळशीक जाता. कितले दीस म्हणून पळयतले, एक दीस 2 दीस हेंकां सांगलें तेंकां सांगलें, कंप्लेनी केल्यो, काय अर्थ ना. आयज झक मारून सगळ्यांक आपोवन हांगा मिटींग घेतल्या, कितें तरी तेजो एक सोल्युशन काडचो म्हणून. चेअरपर्सनूय येयल्लो आसा, हेल्थाचे मनीस बिल्डरूय येयल्लो आसा. हेजेर कितें तरी आयज सुटका काडूंक जाय. आमकां नाका, कितें आमकां त्रास जाल्लेले, एज वेल एज बिल्डिंगेच्या लोकांकूय त्रास जाल्लेले नाका, आनी ही बुरशापणां जाल्लेली नाका. हाजेर तेणें चिंतून कितें तरी फुडें सरून कितें तरी एक तेजेर वे आउट काडपा जाय. तुजें सजेशन म्हणजे वॉट इज युअर सजेशन फॉर दीस इशू? सजेशन म्हटलें हेंकां आमी हांगासून धाडूंकूच शकना, आनी आमी हें चलता तें चलोंक दिवंक शकना. हांव कितें म्हणटा बिल्डर, तुमचे डे टू डे तुमचे सेवेज टँकर हाडा आनी भरून व्हरा, नाल्यार तुमी टाकी तरी वाडया आनी कितें तरी तेका सोल्युशन करा. तें म्हणून रावपाक येयला त्रास काडून, आमी म्हणून पयलींच्यान हांगासरूच आसा, आमी म्हणून हें पळोवंक शकना हांगासर. सो तेणें कितें तरी तेजें डिसिजन घेवपाक जाय. तो म्हणटा कॉस्ट बॅरियर, तेंकां कॉस्टाक पडटा, तेका कॉस्टाक पडटा, दोगांनी समजून कितें तरी टेम्पररी सोल्युशन तेजेर घेवचो. सद्दां ही हळशीक बंद करची. तुमचे सगळे एनओसीज आसा? ना, आमकां पळय केन्ना जेन्ना बिल्डिंगेचें आमी परमिशन घेता तेन्ना आमकां प्रोविजन एनओसी घेवपा पडटा. सेवरेज, PWD, इलेक्ट्रिसिटी हेंची आनी हे प्रोविजन घेतल्या बगर आमकां बिल्डिंगेचें लायसन ते दिना. तो तेंचो रूल आहा आनी आमी प्रोविजन सगळें घेतला. आतां ही बिल्डींग म्हाजी कोर्टान पडल्या म्हणून ही बिल्डींग म्हाजी 3 वर्सां डिले जाली. आतां म्हाजे कडेन प्रोविजन लायसन तेंच्यांनी दिला सेवरेजीन, दॅट इज नाव 6 years पास. टील 6 years तेंच्यांनी आजून ही लायन घालूंक ना. आलेकर बाबान पयलीं लायन घातलेली, मागीर कालूच 10 वर्सां येयलो, 10 वर्सां कालूसान हेजेर कांयच घेवना. तरी आमी समजले आज मेळटा फाल्यां मेळटा, मागीर आमी गिरीश बाबा कडेन गेले आनी ताका विचारलें, तो बोलो 6 म्हयन्यान जाता. आनी हांवें आतां 2 टँक बांदला, एक टॉयलेट वचपाचो आनी एक उदक वचपाचो, वेस्ट उदक. आतां प्रॉब्लम कितें, आतां सेवरेज आतां STP घालपाक बी हांवें सगळें रेडी केलां, पयशे बी दिवन दवरला.
पण STP वालो कितें म्हणटा फक्त जे डटी वस्त येतात ते STPन सकयल वयतले आनी फ्रेश उदक भायर मारपा जाय. आतां सुद्दां सेम आहा, डटी उदक रायट सायडीक आहा आनी लेफ्ट सायडीक उदक आहा. आमी तेजे कडेन इतले रिक्वेस्ट करता की जे पर्यंत ते जायना त्या पर्यंत ते उदकाक जे भायले ते फ्रेश उदक आहा ते आमकां व्हडान सोडपाक दिया. तेतून अगर थोडोय वास येयलो आनी कितें प्रॉब्लेम जालें जाल्यार हांव जबाबदार आहा, ते हांव तुमकां सगळें क्लीन करून दिता. हे आमी तेंचे कडेन आतां 1-2 म्हयन्यार रिक्वेस्ट करता, पण ते लोकांक मिसअंडरस्टँड जाला की तांकां कळना की ते उदक ते समजता ते त्या लागून तांकां दाखयला ही टँक आतां तुमी उबे रावला पळय ही टॉयलेटची टँक आनी त्या सायडीन टँक मारला ती फक्त उदक वचपाची. जेन्ना चड फ्लॅट आसना पळय ते उदक खूब येता, न्हावपाचें उदक आनी चड येता. तें उदक अगर सोडपाक आमकां मेळ्ळें, क्लीन करून सोडपाक सोदता आमी, ते अगर प्युरिफाय करून सोडपाक दिले जाल्यार आमी प्रॉब्लेम सॉल्व जालो. आनी सेवरेज येयले जाल्यार मागीर गरजूच ना, मागीर ते डायरेक्ट सेवरेजीन वयतले. सो बेसिकली तूं सांगता की सद्याक तुजे कडेन 2 टाकी आहा हय 2 टाकी तुमी दाखोवपाक शकता. तुमी उबे रावला ती एक टँक and you are claiming that water process don't purify the gardening that you want to that only water I want to put in the नाला. but this is a temporary solution. टेम्पररी सोल्युशन. आणि हे हांव हेतून हे जे टॉयलेटीचे जे भरतले तेतून हांव डेली हर 8 दिसा आमी क्लीन करता. आतां हे रावता 1 वर्स जालें, 1 वर्सान अजून इतले प्रॉब्लेम जावना. आमी डेली कित्याक ते उदक ऑब्जर्व करून करून आतां एब्जॉर्व जायना उदक. आतां जे पयलीं उदक एब्जॉर्व जातालें सगळें आनी सगळे बिल्डिंगेक जाताले, आतां ते उदक एब्जॉर्व जायना. ताका लागून अगर ते उदक म्हाका सोडपाक दिलें जाल्यार टेम्पररी म्हाका सोल्युशन लोकांक मेळटलो. आनी हे टॉयलेटीचे अगर एक बी घाण भायर येयली जाल्यार एका एवरी 15 दिसा आमी क्लीन करता. But you are willing to give an assurance की घाण जावची ना. पक्का 100% I will give, right and give you. We are here from last lot of people are supporting us like good. We are every time good with their terms and condition. आणि आमी केन्ना तेंच्या वांगडा केन्ना वायट पडना. आमचे तेंचे कितें फेस्टिवल आसूं कितें आसूं तेंकां उदक जाय, तेंकां पार्किंग जाय, तेंकां कितें जाय आमी तेंकां सद्दां वांगडा आसता. तेका लागून ते लोक आमचे वांगडा आसून ते आमच्या वांगडा रावता सद्दां. आतां हे जे उदकाचे प्रॉब्लेम जाला 2-3 विकाचे तेका लागून आमी तेंकां रिक्वेस्ट करता. तांकां लागून आमी तेंचे कडेन 3-4 टायम मिटींग सुद्दां घेतले की बाबा आमकां मातशी हेल्प करा म्हणून. आनी ते सुद्दां मातशे लोक थोडे लोक तितून एग्री आहा, थोडे लोक तितून एग्री ना. ताका लागून आमची एकूच रिक्वेस्ट आसा, जे पासून आमच्या गिरीश बाबान जे सांगला STP प्लांट जायना तेन्ना पासून तो 6 months म्हणटा तो 6 months ताका लागून आमकां मातशें उदकाक लागून हेल्प करा. कित्याक लागून वी हॅव गिवन द पोझिशन ऑफ दिस बिल्डिंग 8 महिने जाले. पूण तुमचो STP प्लांट चालू आसा? आता आमचो STP प्लांट ना. वी हॅव पुट इन अ ट्रेडिशनल सोकपीट आणि टँक्स. सो वी हॅव पुट इन 50,000 लिटराचे टँक घातला. 50,000 लिटर टँक बांदपाक जागोय आसपा जाय.